रवी नायक फक्त बहुजन समाजाचो लिडर नासलो, रवी नायक हो एक टॉल लिडर असलो, जाका जो विषय आवडना त्या विशयाचेर रवी केन्नाच उलयनासलो। रवीन कोणा विशीं दुस्वास बाळगिले ना वा तिडक, देखून तो राजकारणांतय यशस्वी जालो। रवी नायकाक आर्गां ओंपपाक आपयल्ले शोक सभेत हो सूर लागलो। गोंयचो मास लिडर रवी नायक काळजाचो आताक येवन संवसाराक अंतरलो। मिश्किलपणाक लागून रवी गोंयकारां मदीं फामाद। तसोच मुख्यमंत्री पदार आसतना घेतिल्ल्या खर निर्णयांक लागूनय ताणें गोंयकारांच्या काळजाच्या कुरकुटांत खाशेली सुवात मेळयल्या। ताच्या 12व्या निमतान परत एक फावट गोंय एकठांय आयलें आनी थेट काळजाक भिडपी ताच्यो यादी जाग्यो केल्यो। कांय वेंचीक यादी आमी तुमच्या मुखार दवरल्यात। म्हजे कडेन केन्ना तो पॉलिटिक्साची खबरी करनाशिल्लो, कित्याक म्हाका पॉलिटिक्स आवडना तें खबर आसा। आनी जो मनीस पॉलिटिक्सान नासता तो चड पॉलिटिक्स उलयता। आनी हांवें रवी नायकाक पळयला तो केन्ना पॉलिटिक्स म्हणटा तो म्हजे कडेन उलयनाशिल्लो, सदांच ताज्यो खबरी म्हणजे अश्यो जनरल। ताजे एक इन्सिडंट सांगता, हांव ताजे कडेन खूब भोंवला। आमी हैदराबाद गेल्या, मुंबय गेला, बेळगांव गेल्या, हुबळी गेल्या, खूब कडेन भोंवल्या, बरी मजा केल्या। ताका जेवण म्हणटा तें खूब आवडटा। जेवण म्हणजे मचमचीत जेवण, म्हाका याद आसा तो खायार तुमी खायार सदांच तागे उतर तशी। एक इन्सिडंट सांगता ते सिंप्लिसिटीची। आमी मुंबय गेल्ले एकदां आनी इतलो प्रॅक्टिकल मनीस, ट्रॅफीक जॅम आशिल्लें, खंय तरी वचपाक आमी म्हणलें रिक्षा करून या। हो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर गोंयचो, हांव आनी हो रिक्षेन आमी खंय तरी गेले। म्हणजे सांगपाक प्रॅक्टिकलिटी मनशाची ताची कशी आसपाक जाय। एकदां हैदराबादाक आमी गेल्ले तेन्ना ताका ती सेक्युरिटी मेळटा, तो सेक्युरिटी रुमाच्या भायर उबो आशिल्लो। आनी हांवें विचारलें हो सेक्युरिटी आमी कितें करता? ना ताका प्रोटोकॉल कसो रातभर उबो रावपाक जाय। हाणें ताका सांगलें सकयल वो ज्यो रिसेप्शनान बस हांगा नाका, कित्याक तो वचपाक तयार ना। तयार ना म्हणजे ताका ते दिवचो म्हणटा आपली नोकरी वता। ताणें सांगलें घेवं नाका आपूण आसतना, आय वील सी टू इट दॅट यू डोंट लूज युअर जॉब। म्हणजे रवीची अशी सिंप्लिसिटी जी आशिल्ली पळय ती, म्हणजे हांवें अशें खंयच्याच मनशा कडेन पळोवना इतलो सिंपल मनीस। आनी ताका सगळे बहुजन समाजाचो लिडर म्हणटा, तो बहुजन समाजाचो लिडर न्ही, तो एक टॉल लिडर। तो सगळे बहुजन समाजाचो लिडर म्हणप म्हणजे ताका डिग्रेड करप। ही इज अ व्हेरी व्हेरी टॉल लिडर। टॉल म्हणजे म्हाका दिसता ताका पॅरलल करपाक व्हेरी डिफिकल्ट, म्हणजे म्हाका शब्द येना ते सांगचें म्हणल्यार हांव सरा बरोबर 1996 हांव 96 सरा बरोबर आसा। आनी चड उतार आमी कोणाचें चिंतिनाशिल्ले, सदांच म्हणटाले कोणी कितें गाळी घेवन सवले जाल्यार तुमचें कितें केस झडटा काय विचारतालो। ते उतार आमी आजून पर्यंत पाळ्ळा की सदांच एक बरे दिशा दिवपी आमचे सर। चड उलोवपाक टायम ना, पूण एकूच सांगूंक सोदता की आयज महिला वर्ग भरपूर हांगासर उपस्थित आसा। इयर 2000 ह्या वर्सा जेन्ना आमचे सर गोंय राज्याचे डेप्युटी CM आशिल्ले, त्या वेळार तेंचे कडेन बाल विकास कल्याण एक खातें सुद्दां आशिल्लें। आनी ह्या खात्या अंतर्गत पणजे अंबालाचेर एक मेळावो जालो, जो पयलो मेळावो असो आशिल्लो इयर 2000। आनी त्या मेळाव्याक जवळ जवळ 40,000 बायलांची उपस्थिती ह्या कांपाल मैदानाची आशिल्ली। सबंद पेडणे ते काणकोण पोत मेरेन ती बायलांची इतली गर्दी, अफाट गर्दी अशी केन्नाच जावं नाशिल्ली की त्या वेळार इयर 2000 ह्या वर्सा भेटली। ताजे उपरांत सरान फोंड्या कुट्टी ग्रावंडार ह्या फोंड्या तालुक्या लागून महिला फुडें येवची, महिला स्वावलंबी जावची ह्या उद्देशान सबंद गोंयभर हांव म्हणटा जेन्ना शिका शिकवा कमोवा ही जी बायलांक येवजण सुरू केली, ह्या येवजणेचोय लाभ सगळ्या बायलांनी घेतलो। पूण इतलें सांगत दिसता की सराक पयलीं आवड जी बायलांक शिकोवची, ह्या शिकोवपा कारणान फोंड्या तालुक्याच्या जे फोंड्या कुट्टी म्हणा जावं उसगांव परिसर जेन्ना आमचो फोंड्या मतदारसंघा पडटालो तेन्ना स्वता पयशांनी खर्च करून सगळे टिचरीक प्रत्येक वाड्यार धाडून सगळे महिला मंडळ रजिस्टर करप, भायरांक शिकोवप, स्वताचे पयशे उडोवप, हें सुरवात ही त्या वेळार आमच्या सरान केली।
आनी तेजे उपरांत सरकारी खात्याच्यांची येवजण सुरवात केली, ती शिका शिकवा कमवा अशें करून बायलांक फुडें हाडपाचें काम आज आमच्या सरान केल्लें आसा. आज गोंयभरच्यो बायलो ज्यो आसात की तेंक सदांच आमकां ह्यो गोंड्यांत न्ही तर बाकीचे कडेन सुद्दां अशी सदांच सराचे बद्दल वेळ जाल्यार सदांच पयली विचारपूस करताली. I had a privilege of knowing Ravi Naik since my childhood. I initially knew him as a sportsman. He was playing for the Jawaharlal Club, as Dr. Nelson Suarez has already told. Later on, he became a politician. Still, at that time, I was knowing him personally. He has got remarkable qualities: resilience, then dedications and perseverance, which took him to a very high level in the political field as well as in the sports arena. He became the volleyball captain of the club, bringing various prizes to the Goa as well as to the Ponga, and later on he became the chief minister of Goa. His agricultural minister had started his political at grassroots level. From there, he rose to become CM of Goa. This remarkable journey of his was possible because he was very much aware how to interpret a woman behavior, and also he could get the pulse of each individual. Because of this, he became a good administrator. With this quality, he could gather the crowd around him, and subsequently he could give them the feedback whatever is required. He has no grievance against anybody. If he had grievance, also it was never shown on his face. This is the quality of a good politician. He was inspiration to all younger generation because he imbibed in them the qualities of resilience and dedication and perseverance. Before leaving, I express my sincere gratitude to late Ravi Naik for being extremely pleasant to the doctor community and paramedics, for which he is known, and other things. I pray God that he attends surgery as well as